भगवंत सचे कुर्वे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेत संभवली. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे दये जावं. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंती देवाचे माये आम पसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. ससनाचो विशो दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोन दी. समाधानान ते विशो घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवलो. आमकार मरियेंत जल्मालो. पोंच पिलाताका ताणें कस असले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गाक चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण सतनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येव. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आता आनी सदां सर्वदा आमेन.
संतोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बुडवो खबर दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्याक चड कर, तुज्या काकुळतीची अदी गरज आसल्यां सर्गाक व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथेची भेट करता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे आता आनी सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी यमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचेर अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेहेमांत जेजू जल्मता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुझ्या काकुळतीची अदी गरज आसल्या सर्गाक व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर मरी बाळक जेजूक तेंपलान भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जशे आधी तशे आता आणि सदा सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचे अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमेस्त सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस, आसल्या सरगार वोन पाय. नमान रणे काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृताने भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोणाक आसता, आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शिकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचे सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी, अवकारी मोरये. भगवंती देवाचे माये, आमा पसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसोवचे खातीर
सोमया काकुडदामची कर, सोमया काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुडदामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोमया काकुडदामची कर, सोमया काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर, संतसिमा त्रिनादी एकाच देवा, काकुळतामची कर, भगवंती मोरये, आम्हा पसत विनंती कर, भगवंती देवाचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, भगवंती औंकरीचे औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, काकुळतीचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, देव कृपेचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, बरुवशाचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, भोवनितळी माये, आम्हा पसत विनंती कर, भोवनिस्कळवंती माये, आम्हा पसत विनंती कर, कतनातले माये, आम्हा पसत विनंती कर, आपुट्टू माये, आम्हा पसत विनंती कर, मोगा पात्र माये, आम्हा पसत विनंती कर, विचित्र माये, आम्हा पसत विनंती कर, सुबोधनी माये, आम्हा पसत विनंती कर, रसनाराचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, सुडवंदराचे माये, आम्हा पसत विनंती कर, बहुशणी औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, मनापात्र औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, परगडोंक फावो जाल्ले औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, पदवेदार औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, दयाळी औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, विश्वासी औंकारी, आम्हा पसत विनंती कर, नीतीच्या आरशा, आम्हा पसत विनंती कर, जानवायाच्या सिंहासना, आम्हा पसत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या खाराना, आम्हा पसत विनंती कर, आत्मिक पालंगाना, आम्हा पसत विनंती कर, मान फावो जाल्ले पालंगाना, आम्हा पसत विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमित पालंगाना, आम्हा पसत विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आम्हा पसत विनंती कर, दाविदाच्या बुजा, आम्हा पसत विनंती कर, दाड्याच्या बुजा, आम्हा पसत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हा पसत विनंती कर, सोल्ल्याच्या अर्का, आम्हा पसत विनंती कर, सर्गींच्या दरवट्या, आम्हा पसत विनंती कर, पांत्यापराच्या नेकेत्रा, आम्हा पसत विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आम्हा पसत विनंती कर, पातक्यांच्या अस्र्या, आम्हा पसत विनंती कर, तळांतरकारांचे शकाये, आम्हा पसत विनंती कर, दुखेस्तांचे बुजवणे, आम्हा पसत विनंती कर, क्रिस्तवांच्या आदारा, आम्हा पसत विनंती कर, बोडव्यांचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, पात्रियार्कांचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, प्रवादींचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, अपोस्तलांचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, मार्थिरांचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, कॉन्फेसोरांचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, औंकवारीचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, समेस्त भक्तांचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, सैमाच्या कथावीन गर्भी संभवले राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, सर्गीं घेतिल्ले राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, भोव पवित्र रोजारीचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, कुटुंबाचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, समाधानाचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, खारमेलाचे राणीये, आम्हा पसत विनंती कर, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, बोगोस आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुळतामची कर, तुझ्या ससये काल ये देवाचे भगवंती माये, आम्ही येता आमच्या गरजांक आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरीत आनी सदैवी औंकवारी. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसमचे खातीर प्रार्थया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या वाचवेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां. भगवंत ओंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतूं आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतूं बसायिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परतता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शुभ वार्ता.
सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 1 ओळ 19-34 म्हणासर. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतला जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. म्हज्या उपरांत येता एकलो, तो म्हज्या आदीं आसलेलो जाल्यान तो म्हज्या प्रास पयलें स्नान घेता म्हूण हांवें म्हणलें तें हाचेच विशान. तो कोण म्हूण हांवूच नेणा आसलो, पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ही साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गिंतावन देंवलेलो आनी ताचे वयर रावलेलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मो देंवलेलो आनी रावलेलो तूं देखतलोय, त्याच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी वस्त देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. मुळीत देणे देवाची, मंदिर मनशा भूताची, सुंदर दोन सुल्याचे, पलगण आत्म्याचे. नवल तुहे सृष्टीची, भंडार भरपूर कृपेची, अंतरांताच्या पत्क्याम तू नेकीत फांत्याचे. माय तुजो उपकार बावडता, नाव तुझे संसार गाजयता, मागून धाड माये मागता सर्गींचे बेसांव. माय तुजो उपकार बावडता, नाव तुझे संसार गाजयता, मागून धाड माये मागता सर्गींचे बेसांव. मुगाळ पुत्रा सोवे, अवकार मुरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतले, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.